मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता आयपोय सभा समेत संत भक्ताचे परवाचरण कर तांकां मान आनी गौरव दिवन आसा. वर्सां मदें आमी थोड्या संत भक्ताची फिरगत फेस्ता वेळार कपेलाच्या फेस्ता वेळार आमी परवाचरण कर तांकां आमी मान दिता. केवल ह्या मात्र सांत भक्त सर्गेच्या राजांत गेल्ले न्हय, व्हडलो लोकां जमोन सर्गेच्या राजांत पावल्लो आसा. ह्या संवसारांत पवित्र जिणी जिवन भाग्यवन जिणी जिवन देवाचो आनी पेल्याचो मोग करीन ह्या संवसारांत थावन सर्गेच्या राजांत जायते जण गेल्ले आसात. ह्या समेस्ताच्या उडास काणयेन आयज पळय सभा तांकां मान आनी गौरव दिवन आसा. वय सांत भक्त म्हळ्यार ह्या संवसारांत भावार्थान जियेल्ले, देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान जियेल्ले, बरी जिणी जियेल्ले आनी लोकांची सेवा केल्ले असलें जिवीत जिवन जी कोण मरण पावलात ते समेत सर्गेच्या राजांत पावलात म्हणून इगज माता वळखून घेवन आज तांकां विशेश रितीन मान आनी गौरव दिवन आसा. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें जिवा अपोस्तल आमकां सांगून आसा. उडापण पुस्तकांत व्हडलें एक दर्शन तो पळयता. सर्गेच्या राजांत लोकांच्या व्हडलो जमो तो पळयता. विविध जाती खातीरचे लोक थंय आसतले, दवे दगले न्हेसून हे देवाक ते आराधन करनासतले. तर हें वाचप आमकां कळीत करता की देवान सर्गेच्या राजांत सर्वांक आपुणें दिलां. ह्या संवसारांत जल्म आयिल्ल्या हर एकल्या सर्गेच्या राजांत येवचें आपुणें आसा. पूण आमी सर्गेच्या राजांत दवे दगले न्हेसून वचूंक जाय. दवो दगलो जन आसा निशाणी पवित्रपणाची आनी निश्कळपणाची. ह्या संवसारांत नितळ निर्मळ जिणी जिवन घेवन आमी सर्गेच्या राजांत देवाक आराधन करूंक वचूंक आसा म्हणून आमकां हें वाचप उडासा काण दिता. तशें आयच्या दुसऱ्या वाचपांत जो अपोस्तल आमकां सांगता देवान आमचो व्हरतो मोग केला, आमकां ताचें भुरगीं जावन ताणें स्विकार केला. आमच्या सर्गेचो बाप पवित्र जावन आसा. आमी देवाचीं भुरगीं देखून ह्या संवसारांत आमी पवित्र जिणी जिवन घेवन पवित्र भुरगीं जावन आमी देवाक मेळूंक वचूंक आसा म्हणून हें दुसरें वाचप आमकां हो संदेश दिवन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत जेजू 8 भागी आमकां दाखोवन ह्या 8 भागया प्रमाणे आमी जियेल्यार सर्गेचे राज आमी खातीर जोडूं जाता म्हूण आमकां सांगून आसा. सादी बळी जावन नितळ मनान दया दाखोवन देवाची खुशी करून आमी जियेल्यार आमी सर्गेचे राज खंडी जोडूं जाता म्हणून आमकां सांगून आसा. सगळ्या सांता भक्तांनी हेंच शिकवण आयकून घेवन ह्याच्या वाटांनी चलयेन ताणें सर्गेचें जैत ताणें जोडलें आसा. तर आज आमी समेत संत भक्ताची परबाचरण करतना आमचे बरे कुटुंबान जल्म घेवन आमचे बरे नाना तरेचे कश्ट आसून ताचे जैत व्हरगेन देवाची खुशी करगेन देवाच्या आनी पेल्याचो मोग करगेन ती सर्गेच्या राजांत गेलात आनी आज आमकां ती वर्ती देख दिवन आसात. वय पवित्र सभा पवित्र जावन आसा. आमी पवित्र सभेची भुरगीं, पवित्र सभा आमची आवय जावन आमकां तिच्या भुरग्यांक पवित्र जावंक आमकां आपुणें दिता. मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवन सक्रामेंत स्विकार करून देवाचें उतर आयकून घेवन मागणें देवस्पण करगेन आमी पवित्र जावंक जाय म्हणून पवित्र सभा आमकां शिकयता आनी आमकां ती पवित्र करता. आनी अशें आमी पवित्र जावन देवाक आमी मेळोवंक वचूंक जाय म्हणून आमकां तयार करता. ते देखून आमी ह्या संवसारांत जियेतना कितली पवित्र जिणी जिवंक जाता, बरी जिणी जिवंक जाता असले जिणी जिवन घेवन आमी एक दीस सर्गेच्या राजांत वचूंक आसा म्हणलें आयची परब आमकां उडासा काण दिता. बाब साहेब आमकां सांगता सांता भक्ताची परब आमी आचरण करून केवल आमी तांची देख घेवची न्हय, भगर आमी तांचे बरी सांत जावंक प्रयत्न करूंक जाय. ते देखून आम्हा सर्वांक सांत जावन जियोंक आनी सांत जावंक आयची परब आमकां आपुणें दिवन आसा. तुमकां समेस्तांक समेत सांता भक्ताची परब हांव मागता.